समट आणि सावाला फादर जेबी आता आम्ही गोवळ्यांक या बीस साहेबांक आपोस्तालांचे उत्तराधिकारी म्हणटा आणि ताजे उपरांत आपोस्तालांनी तांचो वावर करता आसतना तांकां अशें बगलें काले म्हूण जाल्यार आडाळता विशयांत गेले जाल्यार सुवार्ता परगट करूंक अडखळ जाता म्हणून तांणी दियोकोनाक नेमाक केल्लें आमकां पळोवंक मेळटा। तशें गोवळी बिस्प आपोस्तालांचे उत्तराधिकारी दियोकोनू आपोस्तालांनी नेमाक केले। तशें म्हणटा आसतना ह्या जाकांची वडदू आमकां खंय पळोवंक मेळटा पवित्र सभेंत ह्या पवित्र पुस्तकांत ताजी सुरवात ह्या केदाळांतली रचली। आमी पवित्र सभेच्या चरित्रेचेर नदर मारल्यार वांजेलांतच आमकां दियोकोना विशयांत उल्लेख केल्लो आसा। तशेंच तिमोथीक बरयल्लें पत्र, तिताक बरयल्लें पत्र आमी गवळीक पत्रां म्हणटा थंयसर गवळ्यांचोय उल्लेख केल्लो आसा। तें मोतीन दवरून आमी बायबलाक येता जाल्यार नव्या सोलाक येता जाल्यार थंयसर प्रथम उद्देश सुवार्ता परगटणी। आतां सुवार्ता परगट करता आसतना व्हड जोमो दीस वेता आसतना तांच्या मेळ्ळींत मेळ्ळो म्हणलो उल्लेख केल्लो आसा। त्या वेळा सुवार्ता परगट जाता आसतना हांचें कशें आमी मेल जबाबदारी ह्या खबरदारी घेवची हांकां कशें सांबाळचें म्हणलें ही सवाल येता। देखून आमी त्या वांजेलाच्या ह्या नव्या सोल्याच्या काळांत सुरविल्ल्या पवित्र सभेक येता आसतना पवित्र सभेंत एक मुखेल्यांचो जोमो प्रिस्बिटर्स कितें आमी म्हणटा मुखेल्यांचो जोमो सांगाता म्हणले बरी ह्या सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत लोकांची खबरदारी घेतलो। तातूंत दियाकोनी आसले, तातूंत गवळी कितें आज आमी गवळी म्हणटा ते बिस्प कितें म्हणटा तेय आसले आनी ताच्या सांगाता हेर याजकी आसले। पूण आमच्या सुरविल्ल्या पवित्र सभेची दोतोण दिदाके फॉर एग्जाम्पल आमी म्हणटा या दिदास्कालिया म्हणटा आसतना थंयसर येता आसतना हे सांगाता आसले त्या सुरविल्ल्या पवित्र सभेंतच त्या गरजांक सरी जावन तांकां दियोकोन सेवा दिवच्याक तशेंच याजाक ह्या सगळ्या समुदायाची मेल खबरदारी घेवच्याक आनी पवित्र पुस्तकांत उल्लेख केलो बिस्माचो उल्लेख हे तिनी सांगाता वावर करन ताका एक सर्तीक क्लॅरिटी मेळटा। गवळ्याचो वावर असो, दियाकोनाचो वावर असो आनी याजकांचो वावर असो म्हणल्यार ती एक क्लॅरिटी चड आनी चड मेळटा। देखून सुरविल्ल्या पयल्या दुसऱ्या तिसऱ्या शतमानांतच पवित्र सभा वाडोवन आनी सोडोवन येता आसतना तांची मेल खबरदारी घेवच्याक त्या स्थळीय पवित्र सभेंत सुवार्तेच्या परगटणे सांगता हो वावर करूंक दिलोलो आमकां उल्लेख मेळटा। देखून ह्या जाका विशयांत डायरेक्ट क्रिस्त ह्या जाक मेलकी सदेका सारको म्हणलो उल्लेख नव्या सोल्ल्यांत हेब्रेवकारांत बरयल्ल्या पत्रांत आसा जाल्यार पूण ह्या जाकांच्या जोम्या विशयांत स्पश्ट रितीन सुरविल्ल्या पयल्या आनी दुसऱ्या शतमानांत तो उल्लेख मेळ्ळा। आनी थंयसर लोकांच्यो ह्या पवित्र सभेच्यो गरजो सांबाळच्यांत ह्या जाक विशेश करून सक्रामेंता विशयांत उलयता आसतना आमकां थंयसर सारकें चिंतप मेळटा तांकां पवित्र स्नान दिवचें जावं दी ह्या एवकरिस्ताचें आचरण जावं दी ती जबाबदारी ह्या याजकाच्या कांदार पडटा। पूण तांचो सगळ्यांचो मुखेली जावन हारभार घेवचो बिस्पाच्या हातांचो तेर्तुलियन पवित्र सभेचो कितें म्हणटा बापय म्हणटा फादर्स ऑफ द चर्च म्हणटा आसतना थंयसर सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत ताणें बिस्पांचोय उल्लेख केल्लो आसा। अशें तशें म्हणटा आसतना जेजूतावन सुरू करन उत्तराधिकारी जावन तुमी बिस्पा विशयांत उलयल्यात ताचे सांगाता वावर करच्याक ताचे हात घट करच्याक ह्या जागाचो आमकां उल्लेख सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत मेळ्ळा। तशें म्हणटा आसतना 20 शतमानाची चरित्र 21व्या शतमानाक आमी येता त्या काळाक सरी जावन आनी त्या देशाक त्या राष्ट्राक त्या कॉन्टिनेंटाक सरी जावन ती जबाबदारी कितें आसा म्हणली सडीत मापान समजून घेवचे प्रयत्न चलोवन आज कितें आसा पवित्र सभेंत लितुर्जीक जावं पुरो गवळीक जावं पुरो या आडाळतें जावं पुरो दुसऱ्या रितीनी ती जबाबदारी मांडून गेलेली आमकां कळटा। आनी ताका सूक्त निदर्शनां स्थळीय पवित्र सभेंत गवळी बापांनी ह्या सगळ्या पवित्र सभेक आख्या कॅथोलीक सभे विशयांत उलयता पापा साहेबान ताका घाल्ली नेमावळ सडाव जावन ती कावन्सील कितें म्हणटा दुसऱ्यो विश्व वातिकन सभा तसल्या थंयसर आयल्यासर बिस्पा लागीं विचार विनिमय करन पवित्र सभेक कितें गरजेचें आसा प्रस्तुत परिगतेक तें फावो केलां।
मोगाच्यानो समर्थ आणि सवालां कार्यक्रमाक तुमकां समेस्तांकी स्वागत. संसार जाता असताना सगळी आमचो भावार सस्वा खडा तितलो भाव वाडटासल्यान कडपा सारक्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदा मागल्यार मागलेली मेळटली मुळा सोम्यान सोम्या चढाई आमचो भावार सोम्या चढाई आमचो भावार सोम्या चढाई आमचो भावार सोम्या चढाई आमचो भावार
आमचो भावार सोम्या चढय आमचो भावार सोम्या चढय आमचो भावार समट आणि सावाला सेमिनारीक भरती जाता आसतना म्हज्या मतींत आसलें वोट दू म्हळ्यार ह्या जाकांची मात्र वोट दू म्हणून पूण एक फावटी सेमिनारीक भरती जावन शिकता आसतना मागीर कळ्ळें ह्या जाकांची मात्र न्ही पवी सभेंत हेर वोट दी आसात म्हणून आज आमी ह्या विशयांत समजून घेतल्या आनी ह्या वोट दी विशयांत आमकां जाणवाय दिवंक आनी तशें समजोवणी दिवंक आमचे संगी फादर JB साल्डाना मानादीक दोतोर जॉन बॅप्टिस्ट साल्डाना आमचे संगी आसात गेलते फावटी ते आमचे संगी आशिल्ले आज परत आयल्यात तुमच्या समेस्तांच्या नांवान तांकां हांव स्वागत म्हणटा देव बरें करूं फादर अनिल थँक्यू समट आणि सावाला आता समट आणि सावाला वडती आता वर्ग म्हणून तो आमी खंडी जावन आपोवंक जाता तूं कांय समजचो ना ओके आतां वर्द म्हणटा आसतना पयल्या सुवातेर आमी उलोवचें एक बिस्पाक नेमक करता आसतना आपल्या बिस्पाक नेमक करतना ताच्या तकलेचेर हात दवरतात पवित्र तेलान मागतात ताकाय वर्द म्हणून आपयता ह्या जागांत दिवची वर्द कितें आसा ताकाय गवळी बाप तोय हात दवरून मागता पवित्र आत्म्याचे आनी तांचे हात तेलायता ताकाय आमी वर्द म्हणटा तशेंच दियाकोनांकी दिवची वोट देखून पवी सभेंत आमी उलयता आसतना त्यो तिनूय रितीनी वर्दी ह्या आमी क्रिस्ताच्या ह्या जागपोनांत वांटेली जाता एक ह्या जागपोन तातूंत वेगवेगळ्या रितीनी वांटेलपण कितें आसा ह्या दुसऱ्या वर्दी मुखांतर ऑर थ्रू दी एनॉयंटींग घडता देखून निमाणे आमी उलयता आसतना एक वर्द उलयता जाल्यार त्या आमच्या पवी सभेच्या गरजांक सरी जावन बिस्पाची कितें वर्द आसा ह्या जागाची कितें वर्द आसा दियोकोनाची कितें वर्द आसा ताच्या मदें फरक आसा ते स्पश्ट आमी मतीन दवरूंक जाय देखून एका दियोकोनान दाखल्याक वचून पिडेस्तांची मागणी करता म्हळ्यार जायना एका दियोकोनान वचून हांव कुमसार आयकता म्हळ्यार जायना मिसाचें बलिदान भेटयता म्हळ्यार जायना ताका सरी जावन जावं पुरो पवित्र स्नान दिवंक जावं पुरो रेस्पेर करूंक अवकाश आसा पूण कुमसार करूंक अवकाश ना ते आमी स्पश्ट ताका दिल्ल्या हाचे प्रकार ते वर्दी प्रकार समजून घेवंक आसा ओके आतां आनी एक वर्ग आमकां पळोवंक मेळटा म्हळ्यार कार्दिनाल म्हूण म्हणटात कार्दिनाल ही कार्दिनाल ती एक तांची एक वोटदुगी या एक काल ते कार्दिनाल म्हूण सांगल्यार आतां पयले सुवातेर कार्दिनालांक पापा साहेबान नेमक करचे ताका एक सपरेट वोट म्हणून ना विशेश जावन कोण संवसारांत दुसऱ्या जाग्यांनी जावं पुरो बिस्प या आर्च बिस्प विशेश जावन आर्च बिस्प खंय आसात तसल्यांक जावं पुरो थोडे पटी ह्या जागांकी पवी सभेच्या चरित्रेंत कार्दिनाल जावन नेमक केल्लें आसा तातूंत थोड्यो गरजेच्यो संगती आसात ते एक पाप साहेबाचे लागशिल्ले काय म्हणटात आप्त मित्र आसले बरी थोडे पटी पाप साहेब तांच्या लागीं समालोचन चलयतात पवी सभे विशयांत निर्धार घेवचे तांच्या लागीं लागशिल्ले इश्ट जावन समालोचन चलयतात पाप साहेबाची वोट जाताना 80 वर्सांच्या सकयल आशिल्ल्यांनी वोट घालूंक आसा हेरांनी ताका वोट घालूंक ना अशें म्हणटा आसतना ती पवी सभा सोलोन वरच्या वावरांत पापा साहेबाक कितें म्हणटात एक बोळादीक खांबे म्हणलेल्या बरी कार्दिनाल आसात आतां कार्दिनाल म्हणटा आसतना तातूंय वर्ग आसात ओके कार्डिनल बिशप्स म्हणटात कार्डिनल प्रिस्ट म्हणटात कार्डिनल डिकन्स म्हणटात आतां पापा साहेबाच्या हाताखाल रोमाची कितें दिएसेस आसा त्या दिएसे सकट पाप साहेबाक वचून आतां मांगळूच्या बिस्वबरी सगळो वावर करूंक जायना देखून ताणें त्या हांताचेर कार्दिनालांक नेमक केल्या कार्डिनल बिशप्स म्हणटात दाखल्याक आतां कुरिया ऑफीस म्हणटा पाप साहेबाचें कुरिया ऑफीस आसा तातूंत वावुरचे कार्दिनल आसतात कार्डिनल डिकन्स म्हूण सांगतात संवसाराच्या दुसऱ्या जाग्यांनी वावर करतले कार्दिनल आसता कार्डिनल प्रिस्ट म्हणटा अशें दुसरे वर्ग पूण तातूंत तर ना तो वयलो वो सकयल्लो म्हणलो तर ना
हरयाकले समान पूण तांणी आशिल्ल्या कडेन ही सेवा दिवच्याक तांकां नेमक केल्यात पूण ते वॉर्ड मेळिल्ल्यांक नेमक केलेलें आसा आनी ते पाप साहेबाचे आप्त काय म्हणटात इश्ट जावन ह्या संघात दितलो एक पंगड जावन चावतात देखून ती एक दुसरीच वॉर्ड म्हूण आमी घेवंक ना कार्दिनालाक मात आर्च बिस्पांक आनी एक वॉर्ड म्हणून वॉर्ड एक बिस्पांचीच वॉर्ड पूण त्या मेट्रोपॉलिटन सिटी जावं पुरो तांकां दिवचे जबाबदारी जावं पुरो या नुन्सियो जावन वावर करतात जाल्यार पुरो ताका सरी जावन बिस्प जावन कार्दिनाल जावन आर्च बिस्प जावन त्या कितें म्हणटात त्या ग्रेडी म्हणयांक त्या सेवेक सरी जावन की तांकां नेमक केल्ले आसात देखून टेक्निकली ती आनी एक वॉर्ड न्ही पाप साहेबाची ही इज फर्स्ट एमंग द इक्वल्स म्हणटा फर्स्ट एमंग द इक्वल्स देखून पाप साहेब जावंक आनी एक वॉर्ड ऑपॉर्च्युनिटी ताचे कोणे हात दवरचे पाप साहेबावर देवान साथ धरून पवित्रत्वाचे दिवचे पूण ते एक नेमकपण पवित्र सभेची सेवा करच्या खातीर गवळीकपणा खातीर करचें एक नेमकपण अधिकार न्ही अधिकारा विशयान उलोवच्या परस चड सेवेचो संकेत जावन गवळीकपण चलोवच्याक व्हरतो आदार ताका आनी एक व्हरदना कार्दिनालांचे एक प्रमुख काम म्हणून सांगल्यार पाप साहेबाच्या विंसवणे वेळार तांणी भाग घेवचो विंचून काडचें ताका एक वन एमंग द मेनी कॉन्क्लेव पूण थोडे फावटी आमी कितें तें मात पाप साहेबा विंचून काडचें म्हणल्यार मात्र मोतींत आसा पूण आतां रोमांत डायकॅस्ट्रीज म्हण आसा विविध मिनिस्ट्रीज ह्या सेवा दिवच्याक ताका लक्ती जाल्ले संस्थे आसात या तांचे कार्यालयां कितें आमी म्हणटा ऑफिसां आसात ती चलोवची जबाबदारी तांकां दिलेली आसा जायत्या कार्दिनालांक आनी सडाव जावन कार्दिनालांक विंचून काडटा आसतना तांचे एक्सपिरियन्स कितें पवित्र सभे खातीर तांणी केल्लो वावर कितें तांचें मोठें चिंताप कितें ताका मस्त महत्व मेळटा आनी तसल्ली जाणटीकाय आशिल्ल्यांक आनी तसलें बरें मन आशिल्ल्यांक पापा साहेबाक कोण आदार दिवन मुखार व्हरून पवित्र सभेक एक दिश्टावो दिवंक शकतात तसल्यांक लागीं घालतात देखून खाली पाप साहेबाक विंचून काडच्यान मात तातूंत आतां दाखल्यात तातूंत कार्डिनल डिकन म्हणटा आसतना ताणें नवो पाप साहेब जाता आसतना सांगले असलो पाप साहेब जाला म्हणून टेक्निकली उलयतात तांकां तांची एक जबाबदारी आसा पूण सदां न्हीत म्हणल्यार बरी पवित्र सभेच्या वावरांत हे कार्दिनाल पापा साहेबाक हात दिवचे जबाबदारी वांटून घेवन मुखार वचपाक आदार दितात आतां क्रिस्तांव मनशाक साल्वासांव मेळचें जाल्यार पवित्र सभा आसा जेतकी म्हळ्यार साल्वेशन इज इन अँड थ्रू दी चर्च म्हणटात तशें म्हणटा आसतना एकल्या मनशाच्या साल्वासावाक पवित्र सभा गरजकी म्हणून साल्वासांवा विशयांत उलयता आसतना साल्वासांव क्रिस्तांवांक मात्र की म्हणल्यार ते सवाल आसा पळय भोवशा आमी क्रिस्तांवांनी एक बारीक नदरेन उदार म्हळ्यार चिंताप नासता आसतना उलोवचें चिंताप कोण ना म्हणून म्हजे अभिप्राय देखून देवाची कृपा देवाचें साल्वासांव म्हणटा सगळ्या मनशाक लाग कित्याक म्हळ्यार सगळो लोक कितें म्हणटा देवाची परजा आनी केल्लें गूण चिंतपाक येचें जाल्यार आमच्या भारत देशांत चिंतया 100त 2% आमी क्रिस्तांव कातोलीक न्ही क्रिस्तांव म्हळ्यार हांवें ओके हेरी आसात आतां चिंतया ते क्रिस्ताचे फाटलाव तर आतां क्रिस्ताचेर विश्वास दवरल्यार मात्र सर्ग मेळटा गी म्हणलें एक सवाल आतां चिंतया ह्या 2% लोकांक मात्र साल्वासांव जाल्यार उरले 9.8% आसा तांकां साल्वासांव ना गी ती देवाची परजा वय जाल्यार ते देवाचो मोग करता जाल्यार देवा लागीं खंयची म्हणी वाट आसात की तांकां साल्वासांव दिवच्याक देवा लागीं खंडी जावन आसतली पूण आमच्या चिंतपांत ती कशें देव तांकां सगळ्यांक आपणाचें करून घेता या आपणाक साल्वासांवाच्या द्वार कितें व्हरता म्हणल्यार एक जोगती संपूर्ण चिंताप दिवंक थोडे फावटी आमच्या लागीं जाप दिवंकच जातात देखून मिसांव वावरांत ती चलता आसतना मस्त रितीचें पंतावन आसात दुसऱ्या विश्व वातिकन सभेच्या पयले एक चिंताप आसलें की बाप्तिज्म दिजैस बाप्तिज्म दिल्या शिवाय साल्वासांव नांत ना म्हणल्यार ताचें देखून मिशनरीचो वावरूच तसो आसलो की वेचे आनी पवित्र स्नान दिवचें आतां सान फ्रांसीस सावेर आयिल्लो जाल्यार ताचें मुख्य कामा पैकी एक बाप्तिज्म आनी तो भावार्थ सारको हांव तो सूख म्हणून निजायके सारको पवित्र स्नान घेता तो कितें म्हणटा क्रिस्त असो जावंक पावता आनी क्रिस्ता थंय साल्वासांव घेता खंडी जावं पूण आमच्या भारताच्या कॉन्टॅक्स्टांत आमी उलयता आसतना सवाल गरजेचें आसा आमी पवित्र सभेन चिंतीत जाल्लें ह्या उरिल्ल्या लोकांक कशें साल्वासांव
म्हजे लागीं संपूर्ण रितीन त्या सवालाक जाप ना पूण दुसऱ्या विश्व वातिकन सभेन स्पश्ट रितीन उल्लेख केल्लो आसा ह्या सकयल लोकांची साल्वासांव जोडच्या खातीर तूं केदाळ पळय अंतस करीन तुज्या देवाची वळख आसा या खऱ्या देवाची आसा या ना म्हळ्यार पूण तूं नीज नैतीक रितीन आत्मीक रितीन मोलां क्रिस्ताची मोलां स्विकार करून घेताय देखून तसले आसात एनॉनिमस क्रिश्चन्स म्हणून कार्ल रानर म्हणल्या एका देवशास्त्री म्हणलेलें आसा ते क्रिस्तांव म्हणून उक्त्यान कळीत ना जावं पुरो पूण क्रिस्ताची कृपा तांकांय मेळटा म्हणलें मानून घेतलें आसा ह्या पवी सभेंत पवित्र स्नान घेवंक तयाराय करतल्यान दग्धनी मेळिल्ल्या वेळार या तांकां लगाड काडल्या वेळार बॅप्टिजम ऑफ वॉटर जावना उदकाचो पवित्र स्नान जावना बॅप्टिजम ऑफ ब्लड म्हणून पवित्र सभा उलयता म्हळ्यार तांकां पवित्र स्नान दिवना जाल्यार तांणी वरयलेल्या रक्ता वरवीं ती साल्वार जाल्यांत म्हणलेले उल्लेख आमकां स्पश्ट रितीन पवित्र सभा शिकयता ते एका रितीचें चिंतप हे एक पीटीके जावन तुमकां सांगून आसा आतां पवित्र सभेंत आदी मागा एक चिंतप आसलें एक्स्ट्रा एक्लेजिया नुल्ला सालूस म्हणटले एक्लेजिया म्हळ्यार पवित्र सभा एक्स्ट्रा आउटसायड द चर्च पवित्र सभेच्या भायर साल्वासांव ना म्हणटले तें केदाळ आमी सुरवेल्या पवित्र सभेक येता आसतना कॉन्स्टंटायन राय म्हणून धरया तिसऱ्या चवथ्या शतमानाक येता आसतना तें कितें कॉन्स्टंटायन रायाचें रोमी चक्राधिपती जावन कितें सगळें राष्ट्र आशिल्लें ते सगळे कॉन्स्टंटायन रायन सांगतना क्रिस्तांव जाले ताच्या कितें म्हणटात ताच्या आडाळतेकार आशिल्लो हर एकल्यानी पवित्र स्नान घेजय कित्याक म्हळ्यार कुर्साच्या बोंदेराकाल हांव झुजांत जैते वोन जाला देखून ताका हांव देव खरो नीज देव मानून घेता ताचो कुरीस हांव मानून घेता कुर्साच्या बोंदेराकाल गेल्लो देखून हर एका सगळ्यांनी म्हज्या परजेन क्रिस्तांव जायचे आनी सगळ्यांक क्रिस्तांव जाले देखून आमी सा सिप्रियन त्या काला आमी येता आसतना तिसऱ्या चवथ्या शतमानाक येताना सा सिप्रियनान भगवान सिप्रियनान केल्लें तें स्टेटमेंट पवित्र सभेच्या भायर साल्वासांव ना म्हळ्यार आसलो सगळो लोक त्या दिसांनी कळीत आशिल्लो संवसार म्हळ्यार रोमी चक्राधिपतीच्या हाताखाल सगळो संवसार हितून धरताय जाल्यार तांतू असले सगळे क्रिस्तांव ते सगळे पवित्र सभेचे सांदे देखून पवित्र सभे शिवाय पवित्र सभे शिवाय साल्वासांव ना म्हणल्यातलें मूळ हांवें चिंतप तें आसलें आतां थंयसर पवित्र सभे मुखांतर म्हणटा त्या सांत सिप्रियना म्हणचें कितें म्हळ्यार पवित्र सभेचें मस्तक जेजू क्रिस्त त्या जेजू क्रिस्ताक आपणाचो करून घेजय कित्याक क्रिस्त जेजू थंय साल्वासांव आसा संवसाराचें साल्वासांव म्हणटा आसतना क्रिस्त जेजूक स्विकार करचें आतां आमकां क्रिस्त जेजू स्विकार करचें म्हळ्यार एक स्पश्ट गुर्तू जावन आसा तूं पवित्र स्नान घेताय जाल्यार तूं त्रिएक देवाक सत मानताय क्रिस्त जेजू कुर्सार मरून जिवान जालोलो तसो आमकां तारण या आमकां कृपा दिवचो आमकां सोडवण दिवचो सर्ग दिवचो म्हळ्यार तसलें चिंतप देखून पवित्र सभेच्या भायर साल्वासांव ना म्हणटा आसतना आमी एक स्पश्ट रितीन कितें सांगचें म्हळ्यार क्रिस्त जेजूच्या भायर साल्वासांव ना आतां दुसऱ्या विश्व वातिकन सभेंत आमी क्रिस्टोसेंट्रीक फोकस म्हणून येता तो फोकस क्रिस्त जेजूचेर आसचो क्रिस्त जेजूचेर विश्वास दवरतल्या आनी हें पवित्र सभा म्हणटा आसतना बारीक टेक्निकल जावन उलयचें पडटा आमी कातोलिकांनी पवित्र सभा म्हणटना आमची रोमी कातोलीक सभा आसा ती मात्र म्हणून आमी म्हणटा ओके पूण आज क्रिस्तांव एकवटा विशयांत उलयता आसतना थोडे बेजीक पॅरामिटर्स आसात त्रिएक देवाचेर विश्वास दवरचो उदकाचें पवित्र स्नान आमी उसारचो भावार्थ असल्यो थोड्यो संगती थंयसर उल्लेख केल्यो बेजीक फंडामेंटल संगती त्यो ऑर्थोडॉक्स पवित्र सभेंत पळोवंक मेळटात आमी प्रोटेस्टंटाचे एक्लेजियल कम्युनिटीज म्हणटा कम्युनिटीज ल्हान कुटुंब ह्या ल्हान समुदाय एक्लेजियल कम्युनिटीज ऑफ क्रायस्ट जिजस सो कातोलीक पवित्र सभा जावं दी ऑर्थोडॉक्स पवित्र सभा जावं दी प्रोटेस्टंट जावं दी थंयसर तुका त्रिएक बाप्तिस्म मेळटा जाल्यार त्रिएक देवाचेर तूं विश्वास दवरताय जाल्यार भावार्थाची उसारणी आसा जाल्यार ती सगळी पवित्र सभा क्रिस्ताची पवित्र सभा म्हणटा आसतना फकत रोमी कातोलीक पवित्र सभा म्हणून उलोवंक जायना आतां ताच्या की गुंडाळ्याची दुसऱ्या विश्व वातिकन सभेचें चिंतप द चर्च लुमेन जेन्सी म्हळ्यार हातूंत ताणें दोन रितीचे उल्लेख केले आसात दोज हू बिलॉंग टू द चर्च अँड दोज आर रिलेटेड टू द चर्च म्हणून एक कितें म्हणटात ताफावत उतरांनी ताफावत केलो
जो बिलोंग टू द चर्च म्हणटा आसतना आसा पळय आतां निजा देवा थंय पातयेनी दवरून जियोवचे भावार्थांत लागीं आसचे तेंच्या विशयान उल्लेख केल्या उपरांत जुदेवांकी रिलेटेड संबंध आसले पवित्र सभेक संबंध आसले मुस्लीम समुदायाचे कित्याक म्हळ्यार निजा देवा तांचो संबंध पयिल्लो उल्लेख केल्लो आसा ताच्या उपरांत देवाक सोदून आसचे विविध धर्मांनी देवाची खऱ्या देवाची वळख ना खऱ्या देवाक सोदून आसतले तांच्या विशयान उल्लेख केलो आसा थंयसर नास्तिका विशयान ती उल्लेख केलो आसा दे आर ऑल्सो कनेक्टेड टू द चर्च दे आर ऑल्सो रिलेटेड टू द चर्च देखून ह्या सगळ्यांक पवित्र सभेक कनेक्ट केला म्हळ्यार पवित्र सभे द्वारे क्रिस्ताक कनेक्ट केला क्रिस्ताक कनेक्ट केला देखून तूं नास्तीक गी तूं पातयेताय गी तूं खंयच्या धर्म असो तांकां सगळ्यांक देवाची कृपा पावता म्हणलें कातोलीक पवित्र सभा शिकयता पूण खंयच्या रितीन कशें तें खंयसर तें साल्वासां येताना म्हणल्या विशयांत आजून केलें म्हणटात थियोलॉजी ऑफ रिलिजन्स म्हणटा आमी इंग्लिशान थियोलॉजी ऑफ रिलिजन्स कशें हें क्रिस्तान हाडलें साल्वासांव सगळ्यांक पावीत जाता म्हणल्या विशयांत आजून विचार विनिमय देवशास्त्री मदें सोशलिस्टां मदें हाच्या विशयान विचार विनिमय आजून जावन आसा पूण एक संगत स्पश्ट केवल हांव कातोलीक म्हणल्या खातीर साल्वासांव जाता म्हणलो तो विशय न्ही पूण क्रिस्ताची कितें म्हणटात ती कृपा हर एकल्या मेळटा आनी कातोलीक जाल्ल्यानी जर तर क्रिस्ता थंय विश्वास दवरून जियेनातल्यार ताका साल्वासांव मेळटा कशें म्हणलेंय सवाल आमी विचारचे देखून ते जेजून जुदेवांक सांगलें आसा देवाक संतत ह्या पात्रां नांवनी उपजावंक साध्य आसा तुमी ताणें सांगल्ल्या त्या नियमावळीक ताच्या कितें शिकोवन हेसरी जावन पयलें चला म्हूण सांगलां इट इज अ चॅलेंज आमकां क्रिस्ताचो पाटलाव करतल्यांक तें व्हडलें पंथावान ताच्या शिकोवन हेसरी जावन ताचे कृपे जिवीत आपणावच्याक ताचेर विश्वास दवरून जियोवचें तें भोव चड गरजेचें आनी तातूंत एक वेरी टेक्निकल एक विशय आसा विशेश करून कातोलिकां आनी प्रोटेस्टंटां मदें प्रोटेस्टंट आमी उलयता आसतना ते काय म्हणटात आमकां भावार्थ आमकां कितें म्हणटा साल्वार करता सोला स्क्रिप्तुरा सोला फिदे सोला ग्रासिया ग्रेस एलोन फेथ एलोन स्क्रिप्चर एलोन देखून तुवें भावार्थान फाती येयल्यार पुरो कातोलिकांनी आमी कितें म्हणटा जाकोबाच्या पत्राक गेल्यार तुवें खाली फाती येता म्हळ्यार तुजे बऱ्यो करण्यो जायचे म्हळ्यार तुला एक फोकस आसलो देखून तुजे बऱ्यो करण्यो तुका साल्वार करतात म्हणून पूण आज एक बरेंशें बॅलन्स आसा कातोलीक पवित्र सभेंत आनी ह्या विविध कितें म्हणटात समुदाय कितें आसात क्रिस्तांव पाटलाव करतले जावं दी ऑर्थोडॉक्स कातोलीक आनी प्रोटेस्टंट आतां समाज चिंतपाक आयला सगळो वांजेल सांगाताकान गेला जाकोबाचें पत्र मात न्हय रोमाकारान बरयलें पत्र न्हय रोमाकारान बरयलें पत्र भावार्था विशयांत उलयता हांगा जाकोब बरयलें पत्र बऱ्या करण्या विशयांत उलयता भावार्थ आसलो मनीस बऱ्या करण्यांनी आसता बऱ्या करण्याच्या मनशा लागीं भावार्थ आसा देखून आज देवशास्त्रांत थियोलॉजिकली आमकां तें फरक ना विशेश करून दुसऱ्या विश्व वातिकन सभे मदें आमचे डिफरन्सीस आसा जाल्यार आमी ह्या देवशास्त्रांत ह्या आमच्या भावार्थांत चड लागीं येवन आसा पूण एक संगत स्पश्ट क्रिस्ता जेजूचेर विश्वास दवरचो तो ताच्या कृपे जिवितांत वांटेली जाता अशें म्हूण येता गे म्हळ्यार एकलो मनीस क्रिस्तांव न्ही आतां भारताचें तुमी कॉन्टेक्स्ट दिलें ताजे उपरांत तो जावं पुरो अन्य धर्म आसो या नास्तीक जावं की पुरो पूण ताजे लागीं जेजू क्रिस्तान शिकयल्लीं तत्वां तो जियेता आनी त्या देखून सोम्य जेजू क्रिस्ता वरवीं ताज्या ह्या व्यक्तित्वाक या ताणें जियोवच्या तत्वांक अर्थ मेळटा जेजू क्रिस्ता ते देखून इन एंड थ्रू म्हळ्यार तशें आमी अर्थ करून काणगे येता की बिकॉज ऑफ जीजस ताजें तत्वां ताका अर्थ मेळटा साल्वासावाक हांगा खंडी जावन तें आमकां सुलाभ रितीन काय म्हणटात विवरण दिता आसतना तें फायद्याचें पडटा वय पूण दैवीक रितीन पळयतना आपलें दैवीक रितीन पळयता आसतना देव मनशाचें काळीज केदळाक खंय आपडटा म्हळ्यार आमकां कळीत ना आमी देखून जुदासाक एमकोणांत घालूं ना जुदासाक एमकोणांत घालूं ना कित्याक निमाणे कडेन देवान ताका कृपा दिली गी ती आमकां कळना नास्तीक आसल्यांक जावं पुरो क्रिस्तांव विशयान जायते सोम्या म्हजी काकुळट कर म्हणून ताणें सर्ग आपण जर तर ताका कुरसायलेल्या त्या सोराक उजवाच्या सोराक सर्ग फावो जालो म्हणून आमी म्हणटाव जाल्यार देवाची कृपा कोणायकी केदाळे खंयच्याय घडये मेळूं पुरो आमी मागचें तितलेंच म्हाका ती कृपा दी देवा म्हणून मागचें पूण देव कशें देव कशें वांटेली करता तें आमकां सांगूंक जायना
पूण म्हज्या जिवितांत क्रिस्ताची वळख म्हाका आसा ना, पूण क्रिस्त कितें सांगता तें म्हज्या जिवितांत जिवन आसा जाल्यार खंय म्हणी क्रिस्त म्हाका आपडटलो, ह्या ताच्या कृपेंत वाटेली करतलो. थंय भोवशा आमी उलोवचें, दोगांयनी उलोवचें सांगता पडटा म्हण चिंता. ओके. आतां सा पेद्रो आपोस्तलां पैकी प्रथम आनी ताचे मागीर पयलो पाप साहेब म्हणून आमी म्हणटा. आतां सा पेद्रो विशयांत आमी माथेवान बरयल्ल्या वांजेलांत 16व्या अध्यायांत जेजू शिसा लागीं विचारता, हांव कोण म्हूण लोक म्हणटात अशें म्हूण विचारता. तेन्ना ते एक एकले जाप दितात, तुमी कोण म्हणटात? पेद्रो म्हणटा, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत अशें म्हणून पेद्रो जाप दिता आसतना ताका शाबासकी पाठयता जेजू. तूं पेद्रो म्हणजे खडप, आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. ताचे उपरांत जेजू ताच्या कश्ट मरणा विशयांत उलयता आसतना पेद्रो ताका काले म्हणटा म्हळ्यार कुशीन आपोवन हें तुका घडचें नाका म्हणून. ते जाल्यार जेजू ताका म्हणटा, म्हजे सरशिलो पयसर सैताना, म्हज्या वाटेर आडकळटा तो फातर तूं. कित्याक देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय, मनीस चिंता तशें तूं चिंताय. आतां जर तर जेजून पेद्रूक सैताना म्हजे सैसलो पयसर म्हूण सांगलें जाल्यार तो कसो एक पाप साहेब जावंक पावता गी म्हणून. आतां आमी पेद्रू विशयांत, पेद्रूच्या मुखेलपणा विशयांत वा पवित्र सभेंतल्या कोणीय मुखेल्याच्या मुखेलपणा विशयांत उलयता आसतना जायत्या संगतींक महात दिवंक आसा. पयली संगत आतां म्हळ्यार खंयचोय मुखेली तुमी काण घ्या, थोडे फावटी आमी एक इवॅल्युएट करता, अरे बाबा तो एक ह्या जाग जावन सेवा दिवंक शकात गी, ताची तकली तितली गूंड आसा गे, ओ तो बीस साहेब ताका नेमाक केलो तो करीत गे. आनी थोडे फावटी आमकां पवित्र सभेंत आमी कोणाक पळय सामान्य मनीस म्हणून उलयले आसात, इनकेपेबल ऑफ डुईंग एवरी वंडर्स हॅव बीन वर्क थ्रू देम. आतां आमच्याच दियेसेजींत थोडे फावटी सादे सड्ड कांय शब्द करनासतना वावरचे ह्या जाग आसात. हांव चिंता थोडे फावटी लोकांची काळजां कितें म्हणटा आपोडच्यांत ते चड थोडे फावटी परिणामकारी जाल्यात म्हणलें म्हजें चिंता तांच्या साद्या चिंतपा वरवीं. पूण तांच्या जिणयेची साक्षत आसा पळय, जिणयेची साक्षत प्रेरण जावन कितलेशा लोकांक तांणी पवित्र सभे लागीं वडुलें आसा, वांटे फांटे आसलेले राजसंधान केलेलें आसा, देवाचो मोग म्हणलें कितें शिकयल्लें आसा, न्ही केवल पोद्वेन आनी बुदवंतकायन. त्या मट्टार उलोवचें जाल्यार पेद्रूक आंद्रेन ताच्या भावान इंट्रोड्यूस केलें जेजू. पळय फस्ट आयिल्लो आंद्रे, मागीर हाची वळख करून दिली, मागीर तो जेजूचो पाटलाव करून. पूण एक ताचे शेगूण म्हणाय जाय हांवें, ताचें एक म्हळ्यार तो स्पॉन्टेनियस मनीस, खंयच्या की तो रेडी. तो जेजू म्हणटा आसतना पँकटाक वस्तू बांदले उडलो तूं दर्या, तो जेजू म्हणटा आसतना जेजूचेर ताका मोग आसा. तुमी उल्लेख केल्या त्या देवाच्या उतरान तशेंच तो म्हणटा कोणी तूं जाणें काडप म्हणटा आसतना ताची जेजूची या कोण म्हणटा आसतना तूं जेजू क्रिस्त. तो ताची एक लिडरशीप क्वॉलिटी कंडी जावन ती कळी जाता. आतां पेद्रूय मासा रक्ताचो मनीस आनी थंयसर जेजू म्हणटा आसतना हांवें जेरुजालेम वसाचे म्हाका अधिकारी लगाड काडटले म्हणटा आसतना ताका निजायकी बगले सर हो जेजू आसा जे गूण करचो, हो जेजू आमचे मदें घात आसा अशें हाका घडोवंक नजो. थोड्यांनी म्हणचे आसा सैतानान ताच्या मोतीन तशें घालें कोणना, पूण निजायकी सैतानान मोतीन घाल्लो म्हणलो विशय न्हय थंयसर. पूण आपणाच्या मनशापूण आपल्या काळजाचे उद्वेग एज युजल, तो म्हळ्यार मॅन ऑफ द हार्ट, उद्वेग आसल्यार आनी ते धड म्हणलो तूं म्हणजे सरशिलो पयसर सैताना. त्या सालत्या भाशेंत जेजून जाल्यार तूं म्हळ्यार म्हज्या वाटेर या म्हजे मिसांव संपूर्ण करच्या वाटेर तुवें एक फातोर जावन नजो, आड जावन नजो म्हणल्यार तसलें एक तशें. दुसऱ्यान ताचें काय म्हळ्यार मनशापणाचें जिवीत म्हणटा आसतना ह्या मनशाची म्हाका वळखूच तूं ना म्हणलो आनी कोम्यान साथ घाल्ल्या विशयान आमी उल्लेख करता. तो रडलो आनी ताका काय म्हणटात कणयो पडल्यो खंय आमच्या संप्रदायान ते उल्लेख केले आसा. पाताक करूं ना म्हणनाय, पूण तो पाताक रडलो. तूं म्हजो मोग करताय गे, म्हज्या शेळयांक सरय परत आनी परत वय स्वाम्या, तूं जाणाय हांव तुजो मोग करता म्हणून. ताका मुखेलपण म्हणटा आसतना म्हजे पांय धुवचे नाकात. तो इज अ व्हेरी युनीक क्वॉलिटी, स्पेशल क्वॉलिटी. आपणाक हें जायजें म्हणून न्हय, पूण हांव दुसऱ्या परस रेडी, पूण हांव स्थानमान परस आशेना. इवन ताच्या मरणा विशयांत उल्लेख करतना आमकां ताकाय कुर्साचें मरण मेळ्ळें आनी संप्रदाय आमकां परतून सांगता जेजू बरी म्हाका कुर्सार मारनाका, तकली सकयल करना.
देखून ताचें कमिटमेंट कितें आसा मुखेल तें ताणें आखेर पर्यंत दाखोवन दिलें आतां जेजू उपरांत जाल्यार आमकां कळटा आनी जेजू देव ताका कोता हो मनीस कोलो म्हणल्यार कळीत आसा आनी भद्र रितीन एक कितें म्हणटात पवित्र सभा 16 वर्साक हो एक मनीस म्हणल्यार आतां आमी पेद्रू तूं जावन आसा कडाप म्हण आतां तुमी कोंकणीन सांगलें आतां त्या विशयांत मस्तू जाणांनी काल म्हणटात इल्लेशें इन्वेस्टिगेशन या स्टडीयांनी पुराय केल्या आनी जेजून वापरलो तो फातोर म्हणलो उल्लेख आमी सुरविल्ल्या भाशेक वचून ताचें तर्जुमो करचें आनी ताचें मूळ कारण पळयत आसतना तो घट्ट आमी पळोवन सुद्दां काल कडपी फातर आपले कडपी फातर विशयांत थंयसर उल्लेख न्हय तो एक फातर वय पूण पिठो जावचो फातर म्हणटात पळय मोव फातर म्हणटात पळय मोव फातर निजा मूळ अर्थ शब्दाचो इट्स नॉट ए स्टडी रॉक बट ए व्हेरी फ्रेजायल कल म्हणटात मारल्यार पिठो जावच्या पत्रा बरी भोवशें म्हाका तें चड म्हणटा वो पेद्रू आसा पिठो जावच्या पत्रा वय कडाप तूं सकड आपोस्तली कडाप तूं तांचे मदें एक पिठो जावचो फातर तूं पिठो जावचो फातर जाल्यार त्या पत्राचेर म्हजी पवित्र सभा बांदता आतां तें हांव आज कितें पवित्र सभेंत आसा पळय सामान्य मुखेली सामान्य धर्म भयणी सामान्य दोतोन शिकयतले हे सगळे पवित्र सभा बांदूंक शकतात तांचे पाथाक व्हडलें आसूं पुरो तें गरजेचें न्हय पूण क्रिस्ता खातीर आसतो तांचो मोग ते मनशांच्या कितें म्हणटात लेखपाका प्रकार आमी लेख घालचे तो कितले टॅलंट्स आसात ताज्या लागीं कितले पयशे आसात ताज्या लागीं कितली ग्रेस काय आसा वो एक सुभद्र मुखेली जावं येतगी पूण देवाचे वाटो दुसऱ्यो देखून पिठो जावचो फातर पेद्रू तो पवित्र सभेचें फावंडेशन जावंक पावलो पवित्र सभेचें फावंडेशन जावंक पावलो देखून मुजें बोळ न्हय मुजी सकत न्हय बागार देवाची कृपा आनी साम पेद्रू सुरविल्ल्या हंताचेर तावन देवाच्या कृपेचेर फातर नातल्यार तो तितलो व्हडलो ग्रेस्त मनीस ताची मास पिडिपाकची बोट बापायची जाबे देवाचे पूत ते मास पिडिपाकची बोट सोडून येता ते आमच्या काळार आतां बोट म्हणटा आसतना ग्रेस्त मनीस आनी त्या काळार तशेंच घालेले सरोवरा देवचे म्हळ्यार सकडांक जायनातले पयशे आसलो मात्र आनी तसलें सन्न जेजूच्या फाटल्यान वचत जाल्यार कितें म्हणी एक आसा ह्या मनशाचेर कितें एक आनी तसल्या स्पिरितान गेल्लो तो निजायकी पवित्र सभेक मुखेलपण गेलो सो द बेस्ट क्वॉलिटीज आपणाचें उणेपण वळखून घेवन आपणाचें पथाक रोडोवन ह्या क्रिस्ता जेजूकून ताच्या कुर्साक वेंगोवन रावता सगळ्या पवित्र सभेक मुखेलपण दिता सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत आपोस्तलांच्या धर्मतांच्या कृत्यां 15व्या अध्यायांत पेद्रू आनी पावलू मध्ये समस्या उदेल्या वेळार एक जुदेव जावन ताच्या मोतीन एक कठीण चिंताप आसलें सुन्नात केल्या शिवाय कोणाक क्रिस्तांव करूंक जायना बाप्तिस्म दिल्यार पवित्रान जाल्यार जायना पूण केन्ना पळय देवाची महिमा तो सांत पावलू सांगता समजोवंक शकता तो आपणाचें तें ऑर्थोडॉक्स चिंता फोडता देखून सुन्नात करचें म्हणलें गरजेचें न्हय ह्या पवित्रानाच्या गुर्ताद्वारी क्रिस्ताक कोण नवी जीव जाल्यार ती क्रिस्ताची फाटलाव जाना देखून आपणाचें इतलें वर्सांनी जुदेवी चिंताप आसलें कितें आसलें तें सयत सोडून पवित्र सभेक एकवटीत करच्याक पवित्र सभेक सांगात धरच्याक पवित्र सभेचें सुंकान धरून मुखार वचच्याक वावुरलेलो आनी तें भविश्यात जेजून ताचें थंय पळयलें ताच्या उण्यापणां ती तो मुखेलपण दिवंक शकता दॅट इज समथींग युनीक आनी दॅट एग्जाम्पल हॅज टू बी फॉलोड आतां पाप साहेबाक कातोलीक पवित्र सभेंत ताची शिकवणो इनफॅलिबल म्हळ्यार सुकी रहीत शिकवण म्हणटात पाप साहेबान दिवची शिकवण तो आतां पाप साहेब सक्कड मनशामृत तोय सक्कड मनशामृत मनीस आनी वडोल सांगले प्रमाणे ताका एक विशेष वोर्द म्हणना बी साहेबांच्या मेळींतलो ताका विंचून काडलेलो प्रायम एमांग द इक्वल्स तशें म्हणटा आसतना सक्कड म्हणटा त्या दळा ताजी शिकवण कशी इनफॅलिबल सुकी राहीत कशी जावची तोय सक्कड मनशामृत मनीस जाल्यार हाचे विशयांत चारित्रीक रितीन पळयल्यार मस्त डिस्कशन जालां आतां एक संगत पवित्र सभेच्या संप्रदायांत आमकां आमच्या पयल्या पापा साहेब सांत पेद्रू तावन आमी पळोवन आयल्या जाल्यार पापा साहेबान ह्या जेजूच्या धर्मदुतांनी दिलेली शिकवण अधिकृत शिकवण म्हणून आमकां पवित्र सभा सुरवेर तावन शिकवण येता आतां पवित्र सभेच्या जेजू उपरांत आमी आपोस्तालां विशयान उलयता धर्मदुतां विशयान उलयता आसतना ते संवसारांत दुसऱ्या जाग्यांनी आसले आज आमी बिस्पांक त्या जाग्यार पळयता
आनी कशें पेद्रू मुखेली थंयसर आसलो तशें पाप सायबा कातोलीक पळय सभेंत मुखेल्याचें स्थान आमी दिता आतां इन्फॅलिबिलिटी म्हणटा आसतना न्ही केवल पापा सायबाक बगार सगळ्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक विशेष करून धर्मदुताच्या स्थानार आसल्यांक हर एकल्याक देवान दिल्लें तें एक विशेष कृपेचें देणें म्हणल्यार तसली एक समजणी आसा आतां हें सत म्हळ्यार आमी पोप इज इनफॅलिबल म्हणलें आतां सुरविल्ल्या शातामान आनी त्या विशयान डिस्कशनांत नातलें त्या विशयान तें जस्ट द चर्च एम्ब्रेस हर एकल्यानी तें मानून घेतलें पूण आमच्या संवसाराची परिगत पळयता आसतना दुसरे दुसरे केले म्हणटात डेव्हलपमेंट्स आमी पळयता आसतना 1869 आनी 1870 इस्वेंत पयली विश्व वातिकन सभा चलिल्ली पयली विश्व वातिकन सभा चलिल्ली आनी त्या हंताचेर आमी पवित्र सभेंत पळयल्यार जावं पुरो जर्मनींत सगळ्या युरोपांत दुसऱ्या दुसऱ्या रितीचे समस्या आशिल्ले पाप सायबाची शिकण मांडून घेवंक सहज आसली की केसेगी नागी आनी त्या दळा ह्या विश्व वातिकन सभेंत आयिल्ल्या वेळार पाप सायबान शिकोवची सतां आमी मानून घेवंक बट दॅट इज अबाउट फेथ अँड मॉरल्स भावार्थाक लक्ती जाल्ल्या संगती विशयांत आमच्या नैतीक जिवनाक मॉरॅलिटीक लक्ती जाल्ल्या संगतींनी पापा सायबान दिवची शिकोवन अधिकृत आनी तातूंत मिस्टेक ना देखून सायन्सा विशयान पाप सायबान उलोवंक जायना आनी सांगूं तें सत मानून घेवंक आसना गेलिल्ल्यो इश्यो चारित्रीक आमी तें आतां हांगासर उलोवंक जायना पूण थंयसर भावार्थाक लक्ती जाल्ल्या संगतींनी भावार्थाक लक्ती आतां व्हडलें सवाल कितें म्हळ्यार हें करूंक कितें पाप सायबाक हॉटलायन कनेक्शन आसा गे गॉड द फादर सर्गीच्या बापा लागीं हॅलो हें सत गी हें फोट गी तशें जाल्यार हॉटलायन कनेक्शन ना आतां पाप सायबान ह्या विशयांत आलोचन करता आसतना पवित्र सभा कितें फाती येता कितें म्हळ्यार पवित्र सभेंत ह्या पापा सायबाक गवळ्यांक आनी परत एक विशेष कॅरिझम विशेष कृपा दिल्या जाल्यार आमकां पवित्र स्थानांत तो सुपवित्र आत्मो मेळ्ळा आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक सरी जावन जेवना हांगासर एकलो थंयसर एकलो मिस्टेक करूंक पुरो पूण सगळी पवित्र सभा मिस्टेक करून खंय वेता म्हणल्या विशयांत आमी सांगूं ना सगळ्यांनी कितें म्हळ्यार पवित्र सगळ्यांक आड वाटेन व्हरूंक जायना म्हज्या पातकी जिवितांत हांव कांय आड वाटेन वचोंक पुरो देखून पवित्र सभेच्या भावार्थाक लक्ती जाल्ली शिकोवन दिता आमी थोडे फावटी म्हणटा डॉग्मा एक्स्ट्रॉर्डिनरी दिता आसतना पाप सायब दाखल्याक तें कन्सल्ट करता आतां एसाम्पशन ऑफ मेरी म्हणटा आतां मोरयेचें कितें म्हणटा वय कुडी आत्मा समेत आतां तें सता विशयांत उलयता आसतना पाप सायबान डायरेक्टली दिल्लें न्ही 1950 इस्वेंत दिल्लें न्ही ताणें बिस सायबान बरयलें हें सत लोक मानून घेता गी आनी बिस सायबा लागीं सगळें हेरां सांगात तुमी डिस्कस करा फायंड आवट करा आनी सगळ्या पवित्र सभेक सांगता येवन हें आमी पाती येता कित्याक म्हळ्यार हें पुरातन काळांत न्हू आमकां पवित्र सभेक शिकयलें आमी पाती येता आनी ताका त्या दळा अधिकृत रितीन पाप सायबान कितें पवित्र सभेचो भावार्थ आसा ताका अधिकृत शिकोवन जावन आमकां मानून घेवच्याक अवकाश करून दिलो देखून भावार्थाची सतां शिकयता आसतना पवित्र सभा कितें जियेता सेन्सूस फिदेलियो म्हणटा आमच्या लोकांचो भावार्थ कितें आसा तो सांगाता घालन जोगत्या रितीन मुखार व्हरच्याक पापा सायबाक ती एक व्हरती जबाबदारी दिलेली आसा देखून कितें म्हणटात क्रिस्ता जेजून दिल्लें एक विशेष देणें पापा सायबाक तें ताच्या सेवेंत मिनिस्ट्री तातूंत सेवेंत ताका फावो केला म्हणली आमचे पातयेनी हाका बेस्ट दाखलो कितें म्हळ्यार 1819 शतमाना विशयां ताचे विशयां डिस्कशन जाल्लेंत ना पूण दुसऱ्या दुसऱ्या पंगडांत हांव हेरांत हांव तो दबाव पडटा आसतना त्या दळा त्या हंताक सरी जावन तें तांणी मानून घेतलें मानून घेवन गेल्लें तसलें देखून हें इनफॅलिबिलिटी म्हणलें ताच्या उपरांत जाल्यार 1950 इस्वेंत ताच्या उपरांत पयल्यांचे विशय सोडले जाल्यार आमी थंयसर 1854 विशय आसा इमॅक्युलेट कन्सेप्शन पूण हांगाच ताचे उपरांत एक पटी अधिकृत रितीन दिलेलें आसा पूण ताचे प्रास चड आमकां कातोलीक पवित्र सभा कितें शिकयता म्हळ्यार पाप सायब आपल्या सालत्या शिकवणेंत ह्या दुसरी अधिकृत शिकवण एन्सायक्लिकल गी आनी कितें दिता आसतना कित्यो संगती आमकां शिकयता तें कातोलीक पवित्र सभेच्या सांदो जावन आसच्या हर एकल्यांनी मानून घेवंक आसा कित्याक म्हळ्यार भावार्थांत गुंडायण जिवच्याक पापा सायबान शिकोवची ती सतां आमची करूंक जाय देखून एक्स्ट्रॉर्डिनरी चिंता आप जावं दी ऑर्डिनरी चिंता आप जावं दी
जें कितें पाप साहेब आमकां शिकयता ह्या स्पिरिताक सरी जावन आमी ताका खालती म्हण घालूंक आसा कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मो आमकां आमच्या पापा साहेबा मुखार शिकयता आसतना आड वाटेक आमकां व्हरना पवित्र आत्मो आमकां आड वाटेक व्हरना बगार पवित्र आत्मो ती जोगती वाट दाखयता आनी जोगती वाट दाखोवच्याक एक हातेर जावन सगळी पवित्र सभा सांगाता दवरच्याक पापा साहेब वावर करता एंड दॅट इज अ व्हेरी युनीक स्पेशल कॅरिझम आमकां दुसऱ्या खंयच्यान ती आमकां मेळना ऑर्थोडॉक्सान ती मेळना प्रोटेस्टंटान ती मेळना एका भावार्थांत एका रितीचो भावार्थ उलोवचें ताका पुरक जावन आनी एक हांव तुमकां सांगता इंटरप्रिटेशन ऑफ द स्क्रिप्चरा विशयान स्क्रिप्चराचें आतां सडाव जावन आतां एक बायबल स्टडी आतां त्या प्रोटेस्टंट बायबल स्टडी करता आसतना एक वांजेल काडलो आनी डिस्कशन फादर ओनेल तुमी कितें म्हणटात तुमी हर एकल्याडे विचारलें आनी थंयसर उलयता आसतना तूं खंयचें जायत तूं खंयचें जायत फादर ओनेलान सांगलें बरें आसा तें आमी मानून घेवया पूण कातोली पवित्र सभेन येता आसतना फादर ओनेलान सांगलें म्हणून न्ही फादर जे बिसल्डनान सांगलें म्हणून न्ही पूण निजायकी ताचें ओरिजिनल इंटरप्रिटेशन कितें आसा तें सड ह्या वांजेल कितें सांगता तें सड नॉट द बेस्ट इंटरप्रिटेशन बट द मोस्ट ऑथेंटीक इंटरप्रिटेशन नाव दॅट इज द डिफरन्स आतां देखून तें ऑथेंटीक कितें आसा म्हणलें आमच्या कातोलीक संप्रदायान कितें म्हणलें आमकां ह्या मुखेल्या द्वारे जावं दी गवळी बापान द्वारे ते बिस साहेबाचे प्रतिनिधी जावन शिकयतात आनी हांगासर पापा साहेब कनेक्टेड विथ सेंट पिटर ह्या त्रियेक देवाचो कितें म्हणटात क्रिस्त जेजूच्या पाटला धरून आयल्यात ते आमचे संप्रदाय 2000 वर्सांचो कितें आसा थंय मुसोर पाटी वचून रिलिव्हिंग दॅट ट्रेडिशन वीच इज समथींग ब्युटिफूल एक्स्ट्रॉर्डिनरी कातोलीक पवित्र सभेन ते एक एक्स्ट्रॉर्डिनरी चिंतापणे मतीन दवरचें ओके फादर आयच्या दिसाचे निमाणे सवाल हे जावन आसा जेजुताच्या शिसा सांगाता निमाणें जेवण जेवलो तें पोरण्या सोल्ल्यान तें आशिल्लें पास्क जेवण त्या पास्क जेवणाची चरित्र पळयल्यार ताणें आमसोरान जेवचे आनी ताज्या मागीर विवरण सांगचें कितें घडिल्लें पोरण्या सोल्ल्यान ते इजिप्तांत सोडून येता आसतना तसले एका पाठतळाचेर तें जेवण चलतालें आतां जेजुताच्या शिसा सांगाता चल्लो थंयसर व्हड आडंबर नाचलो म्हूण हांव चिंता पूण प्रस्तूत आमी जर तर पळयलें जाल्यार मिसाचें बलिदान देवस्तुती आनी पाप साहेब बतावन धਰਨ गवळी बाप ताज्या उपरांत याजक आमी सक्कडी आमी निश्चिती मुस्ताकी ताज्या मागीर वापरचीं आयदनां तूं आल्तारीचेर ओप काडिल्लीं भांगारा बरी दिसची ताज्या मागीर मुस्ताकी आनी ताज्या मागीर अले उपरांत संगती पळयता आसतना आमी कांय जेजुतान कांय इल्ले पयस आसा मुगी म्हणलें एक चिंता पळय म्हज्या मतींत आयलें जाल्यार तुमी कितें म्हणटात त्या विशयान पवित्र सभेन दाखल्याक आतां आमच्यो इगर्ज्यो कोड्याळ्यांतल्यो इगर्ज्यो पळया हय आतां तुमी जाल्यार सबलाक सरी जावन पळयल्यो जाल्यार त्यो इगर्ज्यो आनी बागेवंत गांवांताचें सेनेकल पळया ताचे मदें व्हडलो फरक आसा सेनेकल त्या वेळार जेजून एवकरीस घडलो जागो तो पळयता आसतना एक व्हडलें कूड व्हडलें कुडा भशेन तितलेंच आसा पूण आतां आमच्यो इगर्ज्यो पळयता आसतना रायाळ आसात मोरजेच्यो आसात पूण लोकांच्या काळजांत कितें आसा पोरण्या सोल्ल्यान दिसलें सालमावराच्या काळांत दिस दाविदाचें मतींत आसलें देवाचें आराधन करच्याक एक सोबीत टेंपल जाय जें कित्याक म्हळ्यार देवाक दिवचो जागो देखून तो भोव सुंदर आसा जंय देखून बरी बरी सोबीत सालमावरायान एक टेंपल बांदलें इतलें सोबीत आसलें म्हूण घालें चरित्र आमकां सांगता हर एका धर्मान ती देवाक आराधन करचो जागो तो इतलो सुंदर आसा जें म्हणलें आपणें दिवच्याक म्हळ्यार तालें एक चिंताप आसा ते म्हळ्यार सांकेतीक रितीन देवान म्हाका जिवीत म्हणलें एक बरेंशें एक गिफ्ट दिल्लें आसा ताका प्रती जावन हांवें आराधन करचो जागो बरें करी जाय म्हणल्यार तालें एक चिंताप आसा आनी थोडे पटीन तूं इल्लेशें आमी खंयच्या रितीन जिवीन टेंपलां जाता म्हणटा आसतना सवालां उदेतात जिवीन टेंपल फातराचेंगी या क्रिस्ताची टेंपलां गरजेवंत कोण आसा तांकां सेवा दिवचेंगी भोवशा स्ट्रायकींग ए बॅलन्स इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट क्रिस्त जर तर गरजेवंतांक पावलो पिडेस्तांक आनी पावलो जाल्यार आमच्या समुदायांत देवाचें आराधन करच्या मंदीर जाय जें सोबीत बांदया त्या विशयांत कांय समस्या नात सायड बाय सायड केवल टेंपलां फातराची मात न्ही मनशांची काळजांची टेंपलां बांदून हाडच्याक समुदाय बांदून हाडच्याक कितें घडटा म्हणल्या विशयांत एक क्रिटिकल थिंकींग हर एक पवित्र स्नान घेतल्यान
गेजे आनी तांतू आमचें मुखेलपण ह्या जागांचें बिस्पाचें मुखेलपण मस्तो महत्व घेता त्या काळाक सरी जावन लोकांचें चिंतप कितें म्हणलें विचार विनिमय करना आमकां खंयच्या रितीची इगर जायचे खंयच्या रितीची रीच आवट प्रोग्राम्स जायचे ताच्या विशयान उलयचें पडटा आतां जेजूचें निमाणें जेवण कशें आशिल्लें दाखल्याक जेजून खंयच्या रितीची खाल्स वापरली डेफिनेटली काल्सी विशयान उलयता कॉन्क्रिटली उलयता आसतना उलोवचें जाल्यार आतां तांचो असो वायन वापरलो जेजून आतां थोडे मेटल्स आसा पळया आतां तांबे वट्टू वायन घालो जाल्यार कंडी जावन केमिकल रिएक्शन जाता देखून जाणट्यांचे अभिप्राय कितें म्हळ्यार त्या दिसांनी तसली तांब्याची आनी पितुळेची आयदनां वायन कप जावन वापरिनातले रायाळ मर्जेचे भांगराळी कपां जाल्यार साद्या लोकां मदीं एक मातयेचें कप आसूंक बरो ना जाल्यार कितें म्हणटा सिल्वर आसूंक साध्य आसा आतां ती आमी आतां भगवंत गांव गेल्यार एक माळयेचें घर आसा जाल्यार तें साद्या मनशाचें घर न्ही कित्याक म्हळ्यार तांचीं घरां ल्हानशीं आशिल्लीं आनी जेजून केल्लें तो दुबळ्यांचो मात न्ही ग्रेस्तांचो इश्टूच आसलो सगळें सांगता बरसतलो भविश्यात त्या घराक हांव चिंता पितुळेचें खंडीत आसचें ना मे बी ए सिल्वर कप प्रॉबब्ली सिल्वर कप देखून आज आल्तरी तुमी ओप काडल्या विशयान उलयल्यात थोडे पेटी मेटल आसा पळय आमच्या काल्सीचें तितलें बरें आसचें ना पूण पवित्र सभा शिकयता कितें म्हळ्यार एप्रोप्रिएट मेटल म्हणून सांगता देखून ताका भांगराची काल्स आमकां खाण घेवं जाय देखून भांगराची ओप काडटीत पूण आदी म्हाका भांगराची आनी सिल्वराच्यो काल्सी आसल्यो पूण आज ताका ओप मात्र देखून सादें मेटल आसा पूण तें रिएक्शन जावन वचो कित्याक म्हळ्यार आमी क्रिस्त जेजूचे रगत बेटयता उंड वायन बेटयता आसतना वायन आमी उखलता आसतना देखून ताका आसचें एप्रोप्रिएट हें आसा जें मेटल आसा जें म्हळ्यार तें चिंतप आतां आमच्या कुटुंबांनी एक समस्या आसा बाबा समस्या कितें म्हळ्यार म्हजो पूत पाद्र्याप जाला या म्हजो भाव पाद्र्याप जाला म्हणटा आसतना ताका एक बऱ्यांतलें बरें घालें म्हणून दिजे एक बरोसो एक लोभ दिजे ताका एक बरें वॉच दिजे ताका एक कार काणयोन दिजे ताच्या वट दिजे काल्स बेस्ट आसा जे हें पुरो आमच्या मतींत आसा आनी ताका पुराक जावन आमच्या समुदायांत आमच्या आंगडीनी आसा पळय बेस्ट ऑफ द बेस्ट वस्तू मेळटात ओके आतां एक कुटुंबाचो भावगी भयणगी आवयगी बापाय वर्दीक काल्स दिता आसतना ल्हानशी तांब्याची काल्स दिताय तो दिनात आतां ही गरजेन तशेंच आमकां हर एक वस्तूक पयशे आसात देखून वेदीचेर दवरच्या त्या उंड्याक वायनाक जाल्यार होस्त जावं पुरो पातें जावं पुरो आल्तार सोबंजी लुकटां जावं पुरो आमी उरल्या दिता देखून हे आमी मीस पेटोवचो जागो तो बरो आसा जे सोबीत आसा जे आमकां इल्ले फॅनां जाय जे पाद्र्याबाग गेल्या वारे फुडें 2 फॅनां हडतीक आसा जे जावं पुरो स्टिलाचें आयदन हात धुवंक देखून त्या विशयांत आमी भविश्या व्हडलो शब्द करूंक नजो आजकाल थोडो लोक तशें करता ती कित्याक तितली सोबीत जेजून म्हळ्यार दुबळे तुमच्या सांगाता केदाळाय आसतले आनी कंडी जावन आमी कुमो करीचे पूण देवाक बलिदान भेटयता आसतना एन एप्रोप्रिएट वेसल्स प्रिस्क्रायब्ड बाय द चर्च इज मॅन्डेटरी देखून भांगाराची काल्स कर म्हण हांव सांगना पूण सादी काल्स आसल्यार ती एक नितळ सोबीत दिसूं दी परने वस्तूर नाका ताका सूक जोगतें जाल्लें तें आसूं दी पूण ताचे प्रसड मोन नितळ आसूं दी तें क्रिटिसायज करच्या बदलाक तली काल्स कित्याक म्हण क्रिटिसायज करच्या बदलाक क्रिस्ताचे लागीं सरता म्हणलें एक मोन आसूं दी म्हण आशोवचें तशें म्हणटा आसतना आमी बऱ्यांतलें बरेंच विंचून काडून दवरचें स्पेशल ओकेजनाक जावं बरो खंय मिसाय बेतानाक या खंयच्या व्हडल्या फेस्तां जावन स्पेशल संगती आसूं दी मिसाच्या मुस्तायके विशयान उलयता आसतना ताका तासोच म्हणलो एक अर्थ आसा आतां स्टोल घालचें म्हणटा आसतना ह्या जागपणा विशयान उलयता आमी आल्ब घालता मिसाय आल्ब म्हणटा आसतना पवित्राणाचो संकेत आमकां उडास येता चॉजिबल घालता आसतना आमी फातकी सगळो समुदाय फातकी पूण आमचे सगळे पाताक धुवन काडचे की टू कवर अप ऑल अवर सिन्स म्हणल्यार असो एक संकेत सगळे पाताक कुशीन दवरून आमकां नितळ म्हण आनी बलिदान भेटोवचें देखून हर एक वस्तू स्टॉल जावन दी आल्ब जावन दी चॉजिबल जावन दी हर एकाकी तसोच म्हणलो संकेत आसा तें भोव चड गरजेचें पूण आतां कितले रायाळ आसा जे आसूं नजो जेजूच्या काळार तें आसलें गे जेजूच्या काळार डेफिनेटली नातलें आमकां तांची साल समकाण पळयता आसतना पूण ताचे उपरांत खंयसर पुरो पवित्र सभा वाडली पळय पवित्र सभा वाडटा आसतना पवित्र म्हळ्यार संकेत कितें आसात ते घेतले जावं पुरो आमी रोमी
सांस्कृतिक सरी जावन जुदेवांच्या सांस्कृतिक सरी जावन वी हॅव पिक्ड अप सिम्बल्स आतां आमी एकाच कातोलीक पळय सभेचे सांदे देखून पोवी सभेन कातोलीक पळय सभेन सगळ्या संवसारार चड उणें तशेंच आसा जें म्हणून प्रिस्क्रिप्शन दिल्लें आसा देखून आतां तुमच्या मतीन एका रितीचें वस्तू जाय तुमी एका रितीची मुस्तायकी केली जाल्यार आनी खंय मुंबयन आनी एकलो आनी एका रितीन केल्यार इट इज गोइंग टू बी केओटीक सो देर इज अ प्रिस्क्रिप्शन आल्ब आसा जे स्टोल आसा जे ते पूण एक मॉडरेट रितीन आसचें बरें भांगाराची जर भांगाराचींत हें घालन करी जें म्हणलें गरज ना आनी तें आतां करिनात पूण पळयत आसतना आमचे जिगेबिगे भांगारा बरी दिसता तें खरें पूण सडाव जावन एक चॉजिबल म्हणटा आसतना 1,500 तावन 5,000 रुपये मोलाचे आनी कितलेशा वर्सांक ते बाळटा आनी ह्या जाकी बरें करून सांबाळटात पूण ताचे वरवीं आमी कितें म्हणटा एक्झॅजरेशन केलां म्हूण सांगूंक जायना दुबळे तुमच्या सांगाता केदाळे आसतले आनी तांची तुमी सेवा करी जायस पूण हे देवाक मानवाचें कितें आसा तें एक त्या रितीन ताच्या विशयान भोवशा त्या परिसरा सरी जावन बिस्पांची मंडळी जावं पुरो या संबंद जाल्ली DSS कितें आसा सूक्त रितीन पळोवन त्या कल्चराक त्या मनशांक खंयच्या रितीची गरज खंयच्या रितीर वेदीर आसा जाल्ल्यो वस्तू खंयच्या रितीर ह्या जाकांनी नेसेस जाल्ले वस्तू म्हणलें सडतीक चिंताप किपींग द ट्रेडिशन या प्रिस्क्रिप्शन कितें दिल्ली आतां आख्खे पोय सभेन दिल्ली ती सांबाळून व्हरचें सहज म्हणून म्हाका भोगता मोगाच्या भाव भयणीनो आमी कातोलीक पवी सभेचे सांदे कातोलीक पवी सभा संवसारांतले व्हडले कुटुंब आनी ह्या पवी सभे विशयांत जाणा जावचें मस्त गरजेचें आनी सूक्त आयच्या दिसा आमच्या पवी सभेचो वडील पाप साहेब आनी ताची परंपरा आनी तशेंच आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान तातूंत वापरचे वस्तू ह्या विशयांत आमी सबार संगती जाणा जाल्या हे सकड संगती आमकां मानादीक दोतोर JB साल्डाना हांणी आमकां भोव अपूर्बायेन जाणवाय दिल्या तुमच्या समेस्तांच्या नांवान हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं फादर मोगाचेनो ह्या विशयांत आमकां आणखी सबार संगती जाणा जावंक आसात सबार सवालां आसात ती आमी मुखल्या दिसांनी पळयतले आनी आमकां मानादीक बाप साल्डाना आमकां त्या विशयांत जाणवाय दितले देखून तोळ पर्यंत आमी राखून रावया आज तुमी जाणा जाल्ल्या संगती विशयांत तुमकां कांय सवालां आसात जाल्यार या कांय दुबाव आसात जाल्यार तुमी दया करून तुमची सवालां विचार येता वॉट्सॅपा मुखांतर ईमेला मुखांतर 9449821580 944984982580 मागीर ईमेल onilds@gmail.com परत एवटे मेळया तोळ पर्यंत तुमकां समेस्तांकी देव बरें करूं समट आणि सावाला सासवा कणातीतलो भावार्थ आसल्यार घडपा सारख्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदां मागल्यार मागलले मेळटले मुळा सोम्यान सोम्या चडय आमचो भावार्थ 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 सोम्या चडय आमचो भावार्थ
आयकताना सडय आमचो भावार भावार्थाची सता शिकता आसतना सडय आमचो भावार पवित्र खरीस्त भेटयताना सडय आमचो भावार खालत्या काळजान कुमसार जाता आसतना सडय आमचो भावार सासवा कणा तितलो भावार्थ आसल्यार घडपा सारख्या भावार्थान वाडल्यार खऱ्या भावार्थान सदां मागल्यार मागलले मेळटले मुळा सोम्यान सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार सोम्या सडय आमचो भावार मोदये माये कुलो मारता आसतना सडय आमचो भावार सांता भक्तांची जिणी नियाळताना सडय आमचो भावार आराधन नोवेन भक्तीन करता आसतना सडय आमचो भावार मागणे रजार करून परात